आज हांव तुमकां एक इंट्रस्टींग आमगे गोंयची खबर हाळ्या न्यूजपेपराचेर येयल्ली. सो जून 1 सावन दोन म्हयन्यां पासून आमगे गोंया बंद आसतलें फिशरी हें जावं फिशींग बोटी सोन हें करपाक इदर ते गरावपा लेगीत सगळें तेंगेलें बंद आसतलें. मिनिस्टरान प्लस सगळे कलेक्टरान तेमी मामलादारान जावं लेटर धाडलें हूंय की फिशींग वो कितें फिशरी हें सगळें तेंगेलें बंद आसतलें कित्याक तें 2 म्हयन्यां पासून न्यू फिशीस ब्रीड हें जावपा लागोन. ऑल्दो 1500 फिशींग ट्रॉलर्स हाय आनी सो तेमी आतां तें बॅन करून दवरला आहा नुस्त्या गरावपा वचपाचें इदर बोटी हें करपाचें. आनी एक्शन घेतो हूंय ती पेरने सोन तेंगे काणकोण म्हळ्यार पासून पुलीस आसतले इन्स्पेक्टर सगळे हें करपा आनी ते सगळे लिगली हें करतले एक्शन घेतले आनी